First week of Lent, Wednesday. जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पोर दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नानवस्त्या निनिवेग शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सुरवेस्पोराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेग गेलो. निनिवे म्हळ्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर भावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच गरीबांनी गोणान आंग पांगुरलें. ही खबर निनिवेच्या राजाक पावली. तो आपल्या शिंवासनावेलो देंवलो आनी आपली आंगवस्त्रां काडून ताणें गोणान आंग पांगुरलें आनी तो गोबराचेर वचून बसलो. तेन्ना राजाच्या आनी ताच्या मंत्र्यांच्या हुकुमान आख्खे निनिवेंत ही फर्मावणी परगट केली. मनशां आनी जानवरां, गोरवां आनी शेळयो कांयच चाखची नात, कितेंच खावची नात आनी उदक पिवची नात. सगळ्यांनी गोणान आंग पांगुरचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जोण एकल्यान आपलें वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी आपली नोश्तीं कर्तुबां सांडचीं. असो देव घडयेक आपलें मन बदलतलो आनी आमकां बक्षितलो आनी आपलो जळतो राग थंड करून आमचो भस्म जावंक दिवचो ना. हो लोक कितले जतनायेन आपली वाट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी ताका खास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. सुरवेस्पोराचें उतर. जबाब. चिरडोलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. काकूतसारा देवा, काकूट करून दाखय. भोव कोनवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. चिरडोलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं ओड्ड्यान म्हज्या. थीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबाक काडूं नाका. जबाब. चिरडोलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. योजनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योद्न तुका मानता, कोंती बरीत काळीज. चिरडोलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. जबाब. चिरडोलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सुरवेस्पोर, सगळ्या काळजांतावन म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच बोलो आनी काकूतसार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांची उरपोंच जेजू भोंवतणी वाडत वेताली. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, ही खरेंच नोश्ती पिणका, ती एक खुणा मागता. पूण जोनासाचे खुणे बगर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो. तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो.
दोखिणेची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठतली आनी हिचेर खास्तीचे फॉर्मोण मारतली, कित्याक ती प्रितुमेचे शिमेतावन सालोमावाची जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सालोमावा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठतलो आनी हिचेर कास्तीचे फॉर्मोण मारतलो, कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून ताणें प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. सर्वेस्पराचें शुभ वर्तमान.